दीपक ढवळीकार शिरोडेच्यान उबो रावता म्हूण भाजपान तांकां चॅकमेट दिलो। सुदिनांक निखळयलो आनी मोगोचे उरिल्ले 2 आमदार भाजपान हाडले, पूण हाचेर भाजपाचे आदले आमदार खुश नात आनी मोगोचे। दुसरे वटेन गोवा फॉरवर्ड म्हणटा आमकां राजकीय रोड मॅप दियात, अशी फोडाफोडी समान न्हय। गणेश गांवकार हो सावड्डेचो भाजपाचो आदलो आमदार। ताका मोगोच्या दीपक पावसकारान उडयल्लो, ताका लागून तो बेजार आसा, पूण आपली नाराजी अजून दाखयना। मात सावड्डेचो भाजपा उपाध्यक्ष संजय नायकान पावसकाराक येवकार दिला की पार्टीन जो डिसिजन घेतला तो डिसिजनाचे बरोबर आमी रावतले सगळे आनी त्याच प्रमाणे फुडें वचपाचे। आमचो आमदार जो पावसकार MGP आसलेलो तो GSIDCचो चेअरमॅन आसलेलो, तेणें आतां कितें केल्लें आसा की अपग्रेडेशन करून घेतलां। ताका जर मंत्रीपद मेळटा जायत आनी तें आमी PWD जाल्यार खूब खोशयेची गजाल, कित्याक तो मतदारसंघ म्हणटा सामको वंचीत आसलेलो विकासा पासून। आज नाल्यार फाल्यां इलेक्शन जातलें न्हू आनी तो BJPचो आमदार जातलो न्हू। तुमी ताका त्या टायम कितें हें केलां थारायलां, तुमी ताका काम करतले कितें करतले? न्ही, कशें आसा की पार्टी आजूच तिकीट ठरयना फुडली। जेन्ना पार्टीन समज फाल्यां सकाळी जर तिकीट कोणाक पळय दिता तेच्या फाटल्यान पार्टीक आमी सपोर्ट करपाचो। तशें पळोवपाक गेल्यार विनय भाई फाटल्यान आतां खूब तेंपान हांगा मिनिस्ट्री मेळ्ळी आसा आनी हो मतदारसंघ खूब वर्सां पासून दुर्लक्षीत असो आसा, मिनिस्ट्री मेळना। आनी आतां मिनिस्ट्री मेळ्ळ्या कारणान काही खुबशे आमचे जॉबाचे विशय आसा, डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, पूण आनीकूय डेव्हलपमेंट जावपाक जाय की जितली डेव्हलपमेंट जाता तितको कमी। सो तो डेव्हलपमेंटूय जातलो, आतां मिनिस्ट्री जालें म्हणल्यार मातशें इजी जातलें। पूण भाजपाचो म्हालगडो फुडारी आनी 2 फावट आमदार आनी सभापती आशिल्लो राजेंद्र आर्लेकार वगी रावपाक तयार ना। लक्ष्मीकांत पार्सेकारा इतलोच तोय बी चळवला। ताणे भाजपाचे संस्कृतीचेरच प्रश्न विचारला। केलेली चुकीची पद्धत आसा ताचो पार्टीक खूब फटको बसतलो। हातूंत पक्षाचें हित ना आनी सरकाराचें हित ना अशें म्हजें स्पश्ट मत आसा। पक्षाचे जे कोण कांय जाण दोग-तीग जाण किंवा 4-5 जाण जे कोण निर्णय घेतात तांच्यांनी ह्या सगळ्या गोष्टींचो विचार करपाक जाय पक्षाच्या हिताच्या दृश्टीन, जाल्यार फुडें आमी वचूं शकतले। एक अत्यंत वायट गोष्ट जाल्ली आसा अशें म्हजें मत आसा। पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून जे आसात, ज्या तळागाळांतले काम करणारे ते तातूंत खूब नाराज आसात। ते आमी पार्टी खातीर काम करप आनी शेवटी आमकां न विचारता काडून दुसऱ्या पक्षांत ताणें वचप, भारतीय जनता पार्टीचें हें कल्चर न्ही, ही संस्कृती भारतीय जनता पार्टीची न्ही। हें वेगळें कोणाचें तरी आसा, तें आमी कित्याक इम्पोर्ट केल्लें आसा तें कळना। कोणाच्या फायद्या खातीर अत्यंत वायट गजाल आसा। टेकन फॉर ग्रँटेड म्हणटात पळय, तर तें टेकन फॉर ग्रँटेड जे आमच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या बाबतींत जें चल्लां हें थांबपाक जाय। विष्णू प्रभू हो पयलीं मोगोचो सावड्डेचो आमदार आशिल्लो, आज तो तितलो सक्रीय ना। पूण पावसकारान भाजपात वचप ताका निखालस मान्य ना। मात मोगोची थळावी समिती पावसकाराक येवकार दिता। आमी एक बारीकशी MGची मिटींग म्हणजे सावर्डे जे कोण कमिटी मेंबर आसा तांणी एक बारीकशी मिटींग घेतली आनी विचार केलो, जर आमचे दीपक प्रभू पावसकार हो समज BJPन गेलो आनी ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार आमकां खूब आनंद आसा, कित्याक आमकां आमचे युवकांक खुबशे जॉब मेळटले अशें म्हाका दिसता। मोगो पक्ष हो बहुजन समाजाचो पक्ष आनी बहुजन समाजाचे कडेन जो कोण प्रतारणा करता ते निश्चित बहुजन समाज ते पद्दतीन उत्तर दिता। गेल्ले फाटले कित्येक जे आमदार जे फुटून गेले तांकां सगळ्यांक मतदारांनी हें दाखयलां, तशी तेजी परिस्थिती तीच जातली। फुटून गेला आनी मिनिस्ट्री मेळ्ळी ताका कांय अर्थ ना। लोकां कडेन लोकांचो विश्वासघात करून तशें हें करप योग्य न्हू, हय तेणें केलें तें निश्चित रॉंग आसा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो बंडखोर फुडारी सुभाष वेलिंगकरान गोंयांत भाजपा उबारिल्ली। आज तीच भाजपा काबार करपा खातीर ताणें गोवा सुरक्षा मंच घडयला, कारण तिने सत्ते खातीर नैतिकता भाजून खाल्ल्या अशें ताचें मत। म्हणजे कोणूय मनीस खंयच्याय पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडून येता, मतदार त्या चिन्हा खातीर पक्षा खातीर ताका निवडून दितात आनी ताणें सरळ सरळ गद्दारी करप आनी विश्वासघात करप आनी अत्यंत अनैतीक मार्गान सत्तेचेर आयिल्लें हें सरकार गोंयचें जें आसा भाजपाचें तें टिकोवन दवरपा खातीर ते निर्लज्जपणाच्या खंयच्याय टोकाचेर वतले हें आतां जनतेक क्लियर जालां। मात ह्या सगळ्या घडणुकांचेर सगळ्यात बोलकी प्रतिक्रिया आयल्या ती गोवा फॉरवर्डा कडल्यान। तांचो फुडारी आनी उपमुख्यमंत्री विजय सरदेसायान हे घडणुकेक येवकार दिलो ना।
ताका दिसता असल्याने युती सरकार आपली प्रतिष्ठा वगडावन बसतले. देखून तो म्हणटा मुख्यमंत्र्यान तांकां युतीचो राजकीय रोड मॅप दिवचो. अलायन्स पार्टनर जेन्ना झगडूंक लागतात तेन्ना एकमेकांक अलायन्स पार्टनर खावंक लागतात. एक अलायन्स गव्हर्मेंटान आसून पसून तुमी एकमेका कडेन झगडटात. सो तातूंत आनी एकवट म्हणटा तो आनी कसो उरतलो. सो हें जावपाचेंच आशिल्लें केन्ना जाल्यार केन्ना. हें जाल्लें आतां जाल्लें आहा. हाजे बरोबर आतां काँग्रेस फुट्टली आनी फुटत जर रावले जाल्यार पब्लीक क्रेडिबिलिटी कितली जातली उरतली हाजेर एक प्रश्नचिन्ह येतलें. आनी हाजें उत्तर म्हाका दिसता मेजर कोएलिशन पार्टनरान दिवचें पडटलें. सो तांणी दिवंक जाय आनी म्हाका खात्री आहा की हे सरकाराचो फुडलो रोड मॅप पॉलिटिकल रोड मॅप कसो आसतलो हाजेर मुख्यमंत्री क्लॅरिफाय करतलो आनी मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिफाय करपाची गरज आहा. चड करून घटक पक्षांक कळपाक दुसरे जे सपोर्ट करता तांकां कळपाक गोंयचे पब्लिकाक कळपाक आनीक आमी आमचे मित्रांक कशें आमी ट्रीट करतात कितें आमी लोकां कडेन सिग्नल पावोवंक सोदतात. मोस्टली द चीफ मिनिस्टर वील क्लॅरिफाय एंड शूड क्लॅरिफाय. तुमचे फॉर्म आसा एमएलए तुमचे? आमचे एमएलए फॉर्मच आसता बाबा. आमचे एमएलए खंय वचपाचे आहा? आमचे एमएलए वचपाचे आसलेले केन्ना वचपाचे. आमी आमचे फुटपाचे एमएलए न्ही ते. रुलिंगाची आमकां इतली खाज ना. आमी खंय फाल्यां ओपोजिशन म्हणलें जाल्यार ओपोजिशनांत तयार असले मनीस आमी. सो हातून जें दुसऱ्याक जालां तें आमकां जातलें म्हणून आमकां भंय दिसना. पणजी, मडगांव, वास्को, सावड्डेच्यान आमचे खबराकार ग्लेन कॉस्टा, संदीप तुयेकार, हिरू महाले, प्रहर सावड्डेकार वांगडा व्हिडिओ पत्रकार विराज कामत.